हॅलो फ्रेंड्स. सो आज हांव तुमकां मसली मसाला फ्राय कशें करचें म्हणटा घेता. आतां पुरो मसालास घालीत चिली पावडर, बाफात पावडर, टर्मरीक, विनेगर, जिंजर गार्लिक पेस्ट, चिली पावडर, कोरिएंडर पावडर, मागीर ताच्या उपरांत करी लिव्स आनी चिली पेस्ट समेत घालें हांवें. सगळें मिक्स करचें बरें करून पेस्ट जायचें. आतां प्लेस जाल्या उपरांत मसले ॲड करचे आनी मसले बरें करून सोरायचे. आतां मसले बरें करून सोरून जाल्या उपरांत 1 घंट्याक म्हणनी क्लिंग रॅप घालून मॅरिनेट करचें. आतां मॅरिनेशनाचे काडले आनी आतां बसचें एक कायल दवरचें गॅसांत आनी ताका इल्लेशें तेल घालून जाल्या उपरांत नाल्ला तेल घालचें आनी करी लिव्स घालून मसली खाली आळान मात्र काडून मसली भाजूंक घालीचें. वयले आळान काडचें मसलेचे वयर घाल्ले आळान इल्लेशें काडचें आनी मसली मात्र घालचें. आळान मागीर काल करूंक म्हणून सांगता. आतां मसली भाजूंक घाले ताचे वयर इल्लेशें करीपत्ते घालिल्ले टेस्टाक. आतां आनीक सायड परतोवचें मसली एक सायड भाजले पळय. आतां मसली भाजले. आतां हे मसली काडून सेपरेट कायलेंत काडून दवरचें आनी ते भाजिल्लेंत तेलांत आनी कायलेंत ते आळान उरिल्ले ताका इल्लेशें उदक घालून बरें करून इल्लेशें उदक घालून पातळ करचें आनी त्या तेलांत आतां घाल्ले तेलांत ते आळान घालचें मसली भाजिल्ले तेलांत आनी बरें करून भाजीचें. आळान तेल सुटचें म्हणसर बरें करून भाजीचें. इल्लें मीठ घालचें आनी बरें करून भाजून तेल सुटचें म्हणसर भाजीचें आनी आळान इल्लेशें दाट जावचें म्हणसर. आतां रेडी आसा. मसली भाजिल्ले ओडोल भाजिल्ले मसली काडून घालचें आनी आळान बरें करून ताका सारोवन बरें ताका ओडचें म्हणसर आळान बरें ओडाचें आनी अशें दिसता तुमकां बरें मसली बरें आळान ओडलें. आतां मसाला फ्राय रेडी. टेस्ट करून कशें आसा म्हणून सांगा. थँक्यू. बाय बाय.